कॅप्टन, 2027च्या निवडणुकेक काँग्रेस रेडी आसा? हय, आमी सदां रेडी आसा. पळय, रेडी म्हणजे it is not की बाबा कॅन्डिडेट आयलो आनी बसयलो म्हूण. रेडिनस केन्ना जाता? जेन्ना ब्लॉक घडून येता, ब्लॉकांनी काम. आयज पळय, तुमी थिवीचें पळया, आयज तो ब्लॉक फूल आसा. आयज तो हो तर प्रोग्राम घडून हाडला म्हणचे तो ब्लॉक रेडी आसा. तांणी बसल्यात, तांणी प्रोग्राम केला, प्लॅन केला आनी आयज एक्झिक्यूट केला. हातून दाखयता की आमचो ब्लॉक जो फॉर्म जाल्लो, it is ready. सो हे सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी तशें आसा. We are ready. Election येता तेन्ना पळोवया आमी कशें जातलें पळय तें. We are ready to captain, form the government. Captain, एक महत्वाचो प्रश्न. एक 2 दिसात पयलीं सत्ता बदल जाली तुमच्या भितून. आमचो पाटकराक काडलो आनी गिरीश चोडणकराक काडलो. खंय तरी तुमचे जे कोण पदाधिकारी आसा ते आयज रिजायन जावंक लागले. इवन तुमच्या थंय त्या वटेन दक्षिण गोंयांनी तुमकां बी म्हणटात ते रिजायन जाय. हे अशें कित्याक चल्लां आनी लास्ट मुमेंटाक हे चल्लां? आमचे इंटरनल पॉलिटिकल पार्टीचे आमचे इंटरनल इशू आसा, ओके. पळय, I am sure आमची पार्टी लिडरशीप हे एड्रेस करतले. कितें पळय इशूज आसा ते म्हाका दिसता सारके एड्रेस करून सॉल्व करतले. प्रत्येक वेळा लास्ट मुमेंट इलेक्शन लागीं पावले, एक 6 ते 1 वर्स आसतना तशें चेंजीस जाता प्रेसिडेंट भितून. अशें कित्याक हाचेर चल्लां? हाचेर हांव कांय म्हणूंक शकना, कित्याक आमची पार्टी लिडरशीप आसा, दिल्ली हायकमांड आसा. सो हे तांचे अंडर कितें डिसिजन जाता ताजेर आमी कांय उलोवंक शकना. पूण हो इफेक्ट खंय तरी जायना काँग्रेस पार्टीक अशें दिसना तुमकां? ना, हांवें म्हळ्यार पळय, आयचो आमी हो विशयचेरूच आमी उलोवया, education initiative taken by Nilesh Kambli and the bloc. ना, ते जालेच सर, पूण हो खंय तरी तुमी डायवर्ट करतात खंय तरी. ते आमचे पळय नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आसा आनी म्हाका he will be in a working president आसा. तुमी ताका विचारूंक ना. ना, पळय, सगळे फॅमिलीन कितें तरी थोडे फावट मिसअंडरस्टँडींग आसताच, ओके. आनी ते फॅमिलीचे भितर, पार्टयेचे भितर हें सोल्युशन काडटले. आता एक निकते आमी ब्रेकिंग पळोवन येयला. तुमच्या त्या वाटले लोक बी आसात पळय, ते बी म्हणटात की तुमी बी खंय तरी रिजायन जावचे, गिरीश चोडणकराक हाडले म्हणून. हेचेर कितें म्हणणें आसा तुमचें? ना, पळय, सदां लोकांक थोडे there are two views, आपआपणाचे स्वता व्यू आसता. पळय, my connection with the people of South Goa, even North, is very close, not of a politician or a MP with his people. ना, आमचे एक क्लोज बॉन्ड आसा. इलेक्शनाच्या पयलीं, even before I came into politics, आमी पुरे गोंयभर भोंवताले आमचे एनवायरमेंटाक लागून आनी खुबशे इश्यूजांक लागून. सो आमचे बॉन्ड is that की अशें न्ही की तांणी एमपी घेवन विचारलें ना. येवन ते म्हाका एक पर्सनल हाचेर तांणी विचारलां. सो ते आमी थंयसरूच thank you.